Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आज देवाक आराधन करचे खातीर देवाचो मोग नियाळचे खातीर क्रिस्तांव मरिपात देवान आमच्या जिवितांत कितें केलां तें जाण जावचे खातीर हप्त्याच्या पयल्या दिसा देवान म्हाका आनी तुमकां आमचें नांव काण ताणें आपोण दिलें. ही आपोणें आवयच्या गर्भांत आसतनाच ताणें नियोजीत केल्लें जावन आसा. हो हप्त्याचो पयलो दीस 6 दीस देवान आमकां राखला आनी 7वो दीस दिला. मुखल्या 6 दिसाचे आशिर्वाद हांवें पळोवच्या खातीर ह्या हप्त्याच्या पयल्या दिसा वा क्रिस्ताच्या जिवंतपणाच्या दिसा ताका उलो मारचे खातीर, ताका आराधन करचे खातीर वा ताची स्तुती करचे खातीर आमकां आपोणें दिल्लें मनशान न्हय, तें देवान जावन आसा. देवाक आराधन करचें तितलो संतोश देवाक आराधन केल्ल्या वरवीं आमकां मेळटा तें समाधान दुसऱ्या खंयच्या संगतींनी आमकां मेळोंक साधना. त्या देखून म्हणटा कीर्तनकार साकांनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो. देखून आमी सक्कळ उबी रावया. देवाक आराधन करचे खातीर ताणें आमकां आपोवन हाडलां. आमी कश्ट, सलवणी, कंत, बेजाराय, पिडा शिडा, कुटुंबाचे समस्ये, घरांतले समस्ये, भुरग्यापणाचे समस्ये, निराशपण, कळवळे, गूण जायनातली पिडा, राजी जायनातली परिस्थिती, बोगसूंक जायनातली गडितां, मोग करूंक जायनातली सगळे आमचे जिवीत काणगोन आमी देवा मुखार आयल्या. कित्याक देव मात्र आमच्या जिवितांत सुटका दिवंक शकता. देव मात्र आमच्या एका परिस्थितींत आनी एका परिस्थितीक व्हरूंक शकता. देव मात्र ताच्या उतरां मरिपात आमचे जिवीत बदलूंक शकता. त्या देखून आमी आयिल्ले देवा मुखार म्हणजे ताच्या उतरां मुखार. त्या देखून आराधन करच्या पयलें आमकांच आमी देवाच्या हातांत आमी ओपसून दिया. 5 उंडे आनी 2 मसल्यो सोमयाच्या अधीन दिल्या वेळार ते आशिर्वादीत जाले. तशेंच आमचे जिवीत, आमची सलवणी, सगळें कितें आमच्या जिवितांत आज आमी दूख भोगून आसांगे, कोणाकय सांगोंक जायनातली थोडी गडितां आमच्या काळजांत आसात, ते सगळें आमचे तावन मेकले जायचे जाल्यार ते सोमयाच्या हातांत हांवें दिवचे. केदला सोमयाच्या हातांत हांव दितां ते सगळे सोमी पळोवन काण घेता. तुजें वजें सरेस्पराचें सोड, तो तुका सांबाळटलो. प्रमाणीक मनशाक तो केदींसूर दोंडलोंक दिवचो ना. सर तुमचो कंतुस्को ताचेर सोडा, तो तुमची जतन घेता म्हणटा. त्या देखून सगळें आमी ताचे अधीन करया आनी आराधन करतना, स्तुती करतना आमच्या जिवितांत कितेंय देवाचे कुशे विरोध आसा जाल्यार तें संपूर्ण रितीन नाश जावन दी. त्या देखून आराधन करचे पयलें कीर्तनांतलें एक उतार आमी वाचून मागीर आमी आराधन करया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. 48ನೇ कीर्तनांत 9वी आनी 10वी ओळ अशें सांगता. कीर्तनकार म्हणटा, तुज्या मंदिरांत देवा तुजो मोग आमी नियाळता. देवाच्या पांयां तळा आमी आराधन करूंक येता. थंय मात्र देवाचो मोग कितें म्हूण हांव जाणा जावंक शकता. देवाचो मोग कितें म्हूण हांवें जाणा जावन देवाक आराधन केल्यार देवान कोणा मरिपात आमचो मोग केला, तो मोग आमच्या जिवितांत आमकां राखता आनी सांबाळटा. हालेलुया. Hallelujah. 10वी ओळ सांगता, जशें तुजें नांव देवा तशें तुजी स्तुती. हालेलुया. Hallelujah. देवाचें नांव हांवें जाणा जायचें. तबाळ जर म्हणटा देवाक नांव आसा की म्हणून, पण हांगासर देवाचें उतर सांगता,
जशें तुजें नांव देवा तशें ताची स्तुती. एका व्यक्तीच्या नांवा विशयांत जाणा जावन वा ताच्या सेवे विशयांत जाणा जावन कशें आमी त्या व्यक्तीची स्तुती करता तशेंच देवाच्या नांवा विशयांत जाणा जावन हांवें देवाची स्तुती केल्ल्या वेळार पृथ्वेच्या शिमा पर्यंत ताची स्तुती पावता. म्हणजे स्तुती केल्ल्यान कसले आशिर्वादां म्हज्या जिवितांत येतात ते लोकांनी पळयचें, म्हज्या भाव भयणींनी पळयचें, म्हज्या कुटुंबांनी पळयचें, म्हज्या परगांवांत असल्या एकल्यांनी पळयचें. कित्याक तुज्या उजव्या हातांत बरोवन आसा न्हीत. ते देखून आराधन करच्या पयलीं आमकां सामी देवाच्या उजव्या हातांत वचून दिया. कित्याक देवाच्या उजव्या हातांत बळ आसा, सकत आसा आनी तें उजव्या हातांत दिल्लें कितेंच खंयच्याच सक्तेन ते देवाच्या मोगांतून आमकां मेकळें करूंक जायना. ते देखून आमी आमकांच त्या देवाच्या उजव्या हातांत आमी वचून दिवन आमी आराधन करया, ताची स्तुती करया आनी ताची आमी महिमा आज पळोवया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. गीत गावन त्या जेजूच्या नांवाची पदवी आमी जाणा जावया. देवाच्या नांवाचें बळ आमी जाणा जावया. देवाच्या नांवाची सकत आमी जाणा जावया. देवाच्या उजव्या हातांत कितें आमी दिलां गे तें 100% आशीर्वादीत जाता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. संवसारी बापाय जर तर आमचो उजवो हात धरून आमकां चलयता जाल्यार तर थरकीचो बाप ताच्या उजव्या हातांत आमकां दिवन आमी जियेत आसतना त्या उजव्या हाताचें बळ तो दाखय नासतना रावात की. हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून त्या उजव्या हाताचें बळ आज आराधन करचे हर एक आमच्या जिवितांत तें परगट जावन दी. ताजी सकत परगट जावन दी. उजव्या हाताचें बळ सरेस्परा आज आराधन करचे हर एका भाव भयणीक आमच्या कुटुंबाच्या सद्यांक आमचे कडेन मागण्या विचारल्यांक आमचे कडेन मागा म्हूण सांगिल्ल्यांक सगल्यांक बापा जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या उजव्या हाताक आमी ओपसून दिता. कित्याक तूं बापाच्या उजव्या कुशीक बसून आसाय. तुजी हर एक आशिर्वादां बापाच्या उजव्या कुशीत तूं रिलीज करचो देव जावन आसतना त्या देखून तुज्या उजव्या हाताक सगळें दिवन आराधन करतना तुजी महिमा दाखय म्हूण मागता हांव जेजूच्या नांवान. आमेन. आमेन. मान आणि गौरव दिव्य सदा
मुझ्या ताळ्याता एक नवे गायन तो गावया नव्या जिविता मुझ्या ताळ्याता एक नवे गायन तो गावया हालेलुया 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 ज्ञान आणि मान आणि गौरव दिव्य सदा आमच्यालया ज्ञान आणि मान आणि गौरव दिव्य सदा आमच्यालया ज्ञान आणि मान आणि गौरव दिव्य सदा आमच्यालया जीविता डडलची मेहता बर करपावयर दोरावयता मुझ्या जीविता डडलची मेहता बर करपावयर दोरावयता नव्या जीविता मुझ्या ताळ्याता एक नवे गायन तो गावया नव्या जीविता मुझ्या ताळ्याता एक नवे गायन तो गावया नव्या जीविताक फाटल्या जिणेक पाठ कर फाटल्या त्या संप्रदायाक पाठ कर क्रिस्ता मरिपा देवान आमकां कसलें जिवीत दिलां क्रिस्ता मरिपात आमी कोण जावन आसा क्रिस्ता मरिपात देव आमकां कशें वळखता क्रिस्ता मरिपात आमची कोडू कितें काण गेला क्रिस्ता मरिपात देव आमच्या जिवितांत आमकां कशें वळखता नेणांत की तुमची कोडू पवित्र आत्म्याचें मंदिर आनी देवाचो महिमेवंत आत्मो तुमचे ते रास करन आसा ताका देवान क्रिस्ता मरिपात ताचो आत्मो आमचे थंय घाला तो बिया करता तो आत्मो न्ही तो धैर्यादीक आत्मो हर एका घडीतनी हर एका परिस्थितींत हर एका कश्टांत हर एका अकमानांत हर एका गूण जायनातल्या पिडेंत तो आत्मो आमकां देवाक आराधन करूंक शिकयता हालेलुया हालेलुया ताका म्हणटा सदांच खुशाली जाया कळनासतना मागा हर घडीतनी देवाक करगन दिया जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्या तुमचे तांव देवाक कितलेंच जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून कितें आमच्या जिवितांत जावं दी आमी देवाक करगन दिया प्रेज द लॉर्ड स्तुती कर नमन कर जेजू सोम्यांक सदांकाल जिवन सो देव जावन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया खंयच्याय परिस्थितींत आमचो देव आमकां सोण घालिना हालेलुया हालेलुया आमी मात्र देवाक सांडला पूण देव आमकां सांडिना हालेलुया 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 आमी मात्र देवाक सांडला देव आमकां सोण घालिना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तो सदांकाल जिवन सो देव जावन आसा आज आसा फाल्यां आसा न्ही सदांकाल आदी आसलो आतां आसचो मुखार सदां आमच्या संगताच रावून तो आमकां चलयता हालेलुया हालेलुया आमी मात्र देवाक सोदता ते हांगा धांवता पूण हालेलुया तो देव म्हज्या सांगता आसा म्हणलो विश्वास म्हज्या जिवितांत म्हाका ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सदांकाल जिवनचो देव म्हज्या सांगता आसा म्हणलो म्हाका विश्वास आयलो जाल्यार म्हज्या जिवितांत म्हाका कितेंच उणें ना हालेलुया मरेकार पिडा येवं दी सलवण येवं दी विरोधपण येवं दी दुस्मानकाय येवं दी कुटुंबांची सांदी म्हाका तिरस्कार करून दी म्हज्या विशयान कितेंय म्हणून दी पूण म्हज्या देव म्हज्या सांगता आसा म्हणलो विश्वास असल्यार तीच म्हजी ग्रेस काय जावन आसा हालेलुया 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 देव म्हज्या सांगता आसा म्हणली ग्रेस काय आपले
ताच्यांकी वरती ग्रेस काही दुसरी ना. हालेलुया. आमचे लागी करोड आणि पैसे आसून दी, जर तर देव मुझे सांगता आसो म्हणलो विश्वास म्हाका ना. करोड आणि पैसे आसून मुझे पैसे कडून हांव खंय धांवता जाल्यार खंय धांवल्यार म्हाका समाधान मेळना. केद्दल मनशार म्हजो बाबत क्रिस्त थंय या नांगे, वा देवान क्रिस्त मरिपात म्हाका कितें केलां म्हणलो विश्वास म्हज्या काळजांत या नांगे, तेद्दल मनशार म्हाका सुटका मेळोंक साध्य आसना. हालेलुया. हालेलुया. त्याच बाबतान आम्ही गीत गावया. सती कर नमन कर जेजू सौम्यांक सदां काल जीवन सो देव जावन आसा. स्तुती कर नमन कर जेजू सौम्यांक सदां काल जीवन सो देव जावन आसा. स्तुती कर नमन कर जेजू सौम्यांक सदां काल जीवन सो देव जावन आसा. या संवसाराक आयलो सश्टेचो रसनात म्हज्या काळजांत आज आयला. या संवसाराक आयलो सश्टेचो रसनात म्हज्या काळजांत आज आयला. उल्लास उल्लास केदो वर्तो उल्लास ओ सर्गेचो उल्लास उल्लास. उल्लास उल्लास केदो वर्तो उल्लास ओ सर्गेचो उल्लास उल्लास. अंकार भरल्या म्हज्या या जिणेंत जेजू उजवाड जावन आयला. अंकार भरलेल्या म्हज्या या जिणेंत जेजू उजवाड जावन आयला. तळयो पेटो आवाज गायता जेजूच्या नांवाची गाना. तळयो पेटो आवाज गायता जेजूच्या नांवाची गाना. आसात म्हाका सत्तेन आपल्या परच्या म्हज्या काळजांत आज आयला. आसात म्हाका सत्तेन आपल्या परच्या म्हज्या काळजांत आज आयला. उल्लास उल्लास केदो वर्तो उल्लास ओ सर्गेचो उल्लास उल्लास. उल्लास उल्लास केदो वर्तो उल्लास ओ सर्गेचो उल्लास उल्लास. मोनाचेर सैत हेल्ल्या जेजू सासणे जिवीत जोडून दिला. मोनाचेर सैत हेल्ल्या जेजू सासणे जिवीत जोडून दिला. नाचून बुडून स्तुती हांव गायता जेजू रायांच्या त्या राया. नाचून बुडून स्तुती हांव गायता जेजू रायांच्या त्या राया. मारेकार पदकाता म्हाका सुटका दिवच्या म्हज्या काळजांत आज आयला. मारेकार पदकाता म्हाका सुटका दिवच्या म्हज्या काळजांत आज आयला. उल्लास उल्लास केदो वर्तो उल्लास ओ सर्गेचो उल्लास उल्लास. उल्लास उल्लास केदो वर्तो उल्लास ओ सर्गेचो उल्लास उल्लास. मारेकार पदकाता म्हाका सुटका दिवच्या म्हज्या काळजांत आज आयला. मारेकार पदकाता म्हाका सुटका दिवच्या म्हज्या काळजांत आज आयला. रोमन्स 10:9 सांगता जेजूस स्वामी म्हण तुज्या वंटांनी तो परगट उसारशी जाल्यार, आनी ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हण तुज्या काळजांत तूं सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. हालेलुया. हालेलुया. आनी कितेंय पोट्ट काणयो आमच्या काळजांत दवरल्यार आमकां सडवण मेळना. कसलेय बंडल मेसेज म्हज्या काळजा भितर दवरल्यार म्हाका सुटका मेळना. हांवें पयलें वळखून जेजूस स्वामी म्हळ्यार म्हज्या जिवितांत सुटका जेजू विणे कोणूच दिवंक सकना म्हणून तो विश्वास म्हज्या काळजांत पयले मेळाचे. हालेलुया. जेजूस स्वामी म्हण तुज्या वंटांनी परगट उसारशी जाल्यार, आनी ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हण तुज्या काळजांत तूं सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. मेल्या उपरांत आमी कितें केलें रे
मुझी सर्वण जीवासुलो मनीस करूंक सकना. हालेलुया. Hallelujah. मोरच्या पयलेच जीव आसल्या देवाक हांवें सतमाचे उलोवच्या देवा लागीं मी तो उलयता आनी म्हजे पाताक रडोंक तो करपा दिता. हालेलुया. Hallelujah. आनी एक गीत गावन आमी देवाक महिमा दिया. जब से बार प्यारा यीशु आया मेरा जीवन बदल गया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. जब से प्यारा यीशु आया मेरा जीवन बदल गया. जब से मैंने उसे पाया मेरा जीवन बदल गया. जब से प्यारा यीशु आया मेरा जीवन बदल गया. जब से मैंने उसे पाया मेरा जीवन बदल गया. इस जहां की जिंदगी से मुझे छुड़ाया जान देकर. इस जहां की जिंदगी से मुझे छुड़ाया जान देकर. इसलिए मैंने यहाँ गीत गाया मेरा जीवन बदल गया. इसलिए मैंने यहाँ गीत गाया मेरा जीवन बदल गया. जब से प्यारा ओ यीशु आया ओ मेरा जीवन बदल गया. ओ जब से मैंने उसे पाया मेरा जीवन बदल गया. जब से मैंने उसे पाया मेरा जीवन बदल गया. इस जहां की जिंदगी से मुझे छुड़ाया जान देकर. इस जहां की जिंदगी से मुझे छुड़ाया जान देकर. मेरा दिल मेरा मन मेरी छाया मेरा जीवन बदल गया. वैषम्य क्रिस्त म्हज्या जिवितान केदळ आयलो गे त्या दिसतान म्हज्या जिवितांत एक बदलावण आयली. Amen. क्रिस्तान म्हज्या बसत कितें केलां म्हूण जाणा जालां गे त्या दिसतावन म्हज्या तोंडार एक परजळ आयलो. Hallelujah. म्हज्या तोंडार एक संतोष आयलो. पयशे आसूं दी पयशे ना जावं दी कोणी गाळी मारून दी कितेंय म्हणून दी बापा ताका बक्षी कितें करता तें नेना म्हणलें उतार. तें नायट म्हज्या जिवितांत हांवें जोड घेतलें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. क्रिस्त आयिल्ल्या वेळार आमी सगळें केदळा हे आमी आपणयता गे केदां आमचें जिवीत नंदन जाता. कितले म्हजे कडेन दुडो आसले रे बक्षणाचो स्पिरीट म्हजे कडेन येना. म्हाका दुखयलें बक्षूंक म्हज्या जिवितांत जायना. म्हजें जिवीत व्यर्थ. म्हज्या जिवितांतली बक्षूंक जायना जाल्यार म्हज्या जिवितांतली कसलीच पिडा ती गुण जायना. हालेलुया. Hallelujah. ह्या देखून बक्षणाचो स्पिरीट पवित्र आत्म्याच्या कृपे मार्फत आमी मागून घेया. हालेलुया. Hallelujah. तुझ्या झरीक म्हाका येवंक दी सोम्या. तुझ्या झरींतले म्हाका पियोंक दी सोम्या.
थँक यू जीसस. इतलो वेळ तुका आराधन करूंक तुजी स्तुती करूंक ती आमकां हो केलें. आतां तुजें उतर आयकुचे खातीर तूं आमकां चलोवन व्हर. तुजें उतर आयकुचे खातीर आमचे कान तूं उदके कर. ते सगळे आमी तुज्या अधीन करता जेजूच्या नांवान. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. इतलो वेळ आमी देवाक आराधन केलें वा देवाची स्तुती केलें. आतां ताजें उतार आयकुचे खातीर पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया. दोळे आमचे धांकया. बापूत आनी पवित्र आत्मा जावन आसच्या त्रिएक देवा, तुज्या हजरपणा मुखार आमी आसा. इस्रायल परजेच्या स्तुतयेचेर हांव म्हजें बिडार बांदतलो म्हूण तुवें सांगलाय. तुका आराधन करतना स्तुती करतना आमच्या मोदें तूं देंवन आयलाय. आमच्या मोदें तूं आसाय. आतां तुजें उतर आयकूंक तुजी कृपा आमी मागता. तुज्या पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागता. पवित्र आत्म्याची देणी आमी मागता. बापा, तुजें उतार प्रभात करूंक, तुजें उतार आसा तशें सांगूंक, तुज्या जाणवयेन तें प्रगट करूंक, आयकतल्यांक हर एकल्यांनी बचाव्याची वाट धरूंक, सोडवण्याच्या वाटे थंय तांणी परतूंक कृपा दी बापा. तुजो पवित्र आत्मो म्हाका आनी तांकां सोलोवन दी. फडकिऱ्या शिकोवण्यांत हांव न्हू, फडकिऱ्या प्रभात हांव न्हू, फडकीरपणांत हांव न्हू, सताच्या वाटेक येवंक कृपा दिवन दी. सत परगट जावं दी. हांवें उलोवचें हर एक उतार तो सर्गीचो संदेश जावं दी. हें तूं करताय देखून हांव तुका अर्घ दितां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. आयचो हो संदेश जावन आसा इजाया प्रवादीच्या ग्रंथांत 40व्या अध्यायांत पयली वळ तावन 11वी वळ पर्यंत आमी वाचून घेवया. सोडवणेची बसवणी. बुजवण दिया म्हज्या परजेक बुजवण दिया म्हणटा तुमचो देव. जेरुसलेमाच्या काळजा कडेन उलया आनी तिका परगट करा. तिच्या साकरेचे दीस सोंपले. तिच्या अपराधाचें परीकपण दिवन जालें. सगळ्या तिच्या पातकाक सरेस्पराच्या हातांतली थोडी केस्त तिणें भोगली. एक ताळो बोब मारता. अरण्यांत सरेस्पराक एक वाट तयार करा. पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. हर एक फालकें बरोवन येवं दी. हर एक पर्वत आनी दोंगर समातळ जावं दी. उंच सकल सुवात सपाट जावं दी. फणपडिल्लो आसलेलो जागो मैदान जावं दी. तेन्ना सरेस्पराची महिमा प्रगट जातली आनी अख्ख्या मनशा कुळाक ती दिसतली. कित्याक सरेस्पराचें तोंड उलयलां. एक ताळो सांगता प्रगट कर. आनी हांवें विचारलें कितें प्रगट करूं. अख्ख्या मनशा कुळ म्हळ्यार तण आनी सगळी ताजी सोबाय शेतांतल्या फुलाच्या सोबाये सारकी. सरेस्पराचो स्वास ताचेर पडटना तण सुकता, फूल भावता. खरेंच लोक म्हळ्यार तण, पूण देवाचें उतार सदांच तकता. सियोनाक बरी खबर हाडटल्या दुता. उंच पर्वताचेर सोडून वच. जेरुसलेमाक बरी खबर हाडटल्या दुता. व्हडल्या ताळ्यान बोब मार. भिरांती विणें बोब मार आनी जुदाच्या शहरांक सांग, हांगा आसा तुजो देव. पळय, सर्वेस्पर आपल्या पदवेन येता. आपल्या बलिश्ट बावळ्यान तो अधिकार चलयता. ताचें इनाम ताचे सवें आसा. ताच्या जैताचें फळ ताच्या फुडल्यान वेता. एका गवळ्या भशेन तो आपल्या हिंडांक सरयता. आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता. आपल्या हरद्या लागीं धरून तांकां तो व्हरता आनी दूद दितेल्या बकरियांक जागृतायेन चलोवन व्हरता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांगासर आमी पळोवचें जाल्यार ह्या 6व्या 7व्या
वाक्यांत एक ताळो सांगता परगट कर. एक ताळो उलयता तो म्हणटा परगट कर, परगट कर, लोकांक सांग. दुसऱ्या वाक्यांक सांगता एक ताळो बोब मारता, अरण्यांत सरेस्पराक एक वाट तयार करा, पाड पडल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. पूण सांगा, लोकांक सांगा. एक ताळो सांगता परगट कर, एक ताळो उलयता परगट कर. कान कुशी करची शिकोण न्हय, संवसाराची गजाली उलोवची शिकोण न्हय, पाताक रडोवन जिणी बदलची शिकोण. देवा थंय परतोवची शिकोण. देव कोण म्हणून सांगची शिकोण. वा देवाची सडवण परगट करची शिकोण परगट कर म्हणटा त्या दळा. वो म्हणटा आनी हांवें विचारलें कितें परगट करूं. इसाया प्रवादी कडेन देव उलयता आनी म्हणटा परगट कर. तेन्ना इसाया प्रवादी सांगता कितें परगट करूं. देवाच्या संदेशाक, देवाच्या ताळ्याक तो सांगता कितें परगट करूं. तेन्ना देव सांगता अख्खे मनशा कळ म्हळ्यार तण, आनी सगळी ताजी सोबाय शेतांतल्या फुलाच्या सोबाया सारकी. तो म्हणटा अख्खे मनशा कळ म्हळ्यार तण. म्हळ्यार तण किर्लता, ताका उदक पडूनच आसल्यार तें किर्लता. आमी जाल्यार पळया माडाक बळे आमी पायपांत उदक सोडटाना आपत्याक एक पडचें सोडचें तितलें तण थंय किरलां ना. पूण आतां पायपांत उदक सोडूंक जायना म्हूण आमी ड्रिप्स घालता आनी हर एका दिसा आमी उदक सोडटाना तण थंय किरलता. म्हळ्यार तणाक कितें जाय, ताका शेळ जाय. तशेंच देव आमचे लागीं उलयता अख्ख्या मनशा कोळ वा हांव आनी तूं म्हळ्यार तणा बरें आमी. आमकां कशें तणाक ड्रिप्पा भशेन उदक शेणे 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 पडतें आसल्यार आहा पळय तें बरें तें फुलोनूच आसता. आनी सगळी ताजी सोबाय शेतांतल्या फुलाच्या सोबाया सारकी. पूण मुखार उलोवन सांगता सर्वेस परस स्वास ताजेर पडतना तण सुकता, फूल बावता. खरेंच लोक म्हळ्यार तण, पूण देवाचे उतार सदांच तकता. म्हळ्यार देवाचे उतार कोण आयकता, देवाचे उतार कोण वाचता, वा देवाच्या उतराक कोण रेस्पेक्ट दिता, वा देवाच्या उतराक कोण मान दिता, तो ससनाक तकता. हालेलुया. तो बावाना. हालेलुया. किर्तनकाराच्या बुकांत आमी पळोवचें जाल्यार पयल्या आवास्वरांत अध्यायांत 3री ओळ. तो वळत्या उदका देगे लायिल्ल्या एका रुखा बरी, जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदींच बावानांत, जे सगळें तो करता सुफळ जाता. हालेलुया. ताची पानां केदींच बावानांत. म्हणून कोणांतय देवाचें उतार आसा, कोण देवाचे उतार वाचता, देवाचे उतार आयकता,
वा देवाच्या उतरा पका जियोंक पेसाडता वा देवाचे उतार ते देवाचे म्हूण वळखून काण घेता ताजी पानां केदींच भावानांत तो सदां काल तकता ताणें खंयचें काम केल्यारय तें सक्सेस जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या देखून हांगासर म्हणटा एक ताळो सांगता परगड कर. परगड कर. लोकांक बावार्थ उत्पन्न करचे तसलें संदेश तूं परगड कर. लोकां थंय एक उज्जीवन येवचें तसलें संदेश तूं परगड कर. कान कुशीकाची शिकोण न्हय. अमेरिकान तशें जालें, लंडनांत अशें जालें तें न्हय. देवाचो संदेश परगड कर. कित्याक देवाचो संदेश आयकले निमते बावार्थ उत्पन्न जाता. चांपा रोमा हांगारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी पळोवचें जाल्यार 17व्या वाक्यांत तर संदेश आयकले निमती बावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगड केल्ले निमते संदेश आयकोंक मेळटा. हांगासर म्हणटा परगड कर. परगड कर. कोणाक परगड करूंक? क्रिस्ताक परगड केल्ले निमती वा जेजूक परगड केल्ले निमती संदेश आयकोंक मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. त्या देखून तुजें जिवीत तणा बरी सुखान नासतना सुखान नासतना तें भावान नासतना तें आसा जाल्यार तुवें संदेश आयकच जाय. त्या देखून देव इसाया प्रभादीक सांगता परगड कर तूं. म्हज्या पुता जेजू क्रिस्ता विशयांत सांग. इसाया प्रभादीच्या त्या 66 बुकांती सडवणीची बरी खबर आसा. प्रेज गॉड. हालेलुया. त्या देखून म्हणटा अरण्यांत एक ताळो बोव मारता. अरण्यांत एक ताळो बोव मारता. अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. पाड पडल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. पाड पडल्या जाग्यांनी खंय चड पाताक जाता गे. खंयसर चड वायट कामां जातात गे. खंयसर देवाच्या मोगात हांव मेकलो जाला गे. खंयसर बोंब्या पुजा चलता गे. खंयसर माट मंत्र पितीसपण आसा गे. खंयसर देवाक दिवचो मान देव न्हय आशिल्ल्यांक दिवन आसात गे. थंयसर तूं परगड कर. प्रेज गॉड. हालेलुया. त्या मनशा कुळाक तूं परगड कर म्हणटा म्हळ्यार मनशा कुळ म्हळ्यार तण. ते मनशा कुळ तणां बरीं फुलां जेय जाल्यार ते किर्लां जेय जाल्यार ते वाडा जाय जाल्यार कशें तणाक उदकाची गरज आसा गे तशेंच मनशाक देवाच्या उतराची गरज आसा. प्रेज गॉड. हालेलुया. 7वें वाक्य म्हणटा सरेस परस श्वास ताजेर पडतना वा ताजे उतार पडतना तण सुकता फूल बावता. देवाचे उतार आमकां आयकोंक मेळटा आसतना हांव पातकी जिणी जियेता वय जाल्यार हांव व्याभिचाराची जिणी जियेता वय जाल्यार हांव खोटी कामां करता वय जाल्यार हांव बेबदेपण आसा वय जाल्यार संदेश आयकतना आमकां दुखता.
पूण तूं संदेश देवाचो म्हूण तूं काण घेशी जाल्यार तुज्या जिवितांत काळोख पयस वता आनी तुज्या जिवितांत तण वाडटा. तूं किर्लाताय, तुजें कुटुंब किर्लाता, तुजीं भुरगीं बाळां किर्लातात. प्रेज गॉड, हालेलुया. तो म्हणटा सर्वेस्पराचो श्वास ताजेर पडतना वा उतार पडतना कशेलें सुकुल्ल्या तणाचेर उदक पडतना त्या किर्लाता गे, ताचें सुकोन बावून गेल्ल्या एका मनशाक देवाचें उतार तो आयकत आसतना ताचे थंय जीव येता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. एजेकिएल प्रवादी सांगता 37ನೇ अध्यायांत 1 उतार आमी पळोवचें जाल्यार एक सर्वेस्पराचो हात म्हजेर आयलो. ताणें सर्वेस्पराच्या आत्म्या उदेशी म्हाका भायर व्हेलो आनी एका फालक्या मदें दवरलो. तें फालकें हाडांनी भरिल्लें. ताचे मदें ताणें म्हाका भोंवडयलो. हाडां व्हड संख्येन फालक्यांत पडून आसलीं आनी तीं सारकीं सुकुल्लीं. प्रेज गॉड. ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, ह्या हाडांक परत्यान जीव येत काय? ह्या सुकुल्ल्या हाडांक, ह्या मरेकार पिडेंत कश्टांतल्यांक वा हालेलुया डॉक्टरान गूण जायनासतना ओ हालेलुया आनी मुखार जायना म्हूण सांगल्या ह्या पिडेंतले सुडका मेळत काय? म्हणलें क्वेश्चन मार्क तुज्या जिवितांत आसतना देव म्हजे कडेन तुजे कडेन उलयता. मनशा पुता, ह्या हाडांक परतून जीव येत काय म्हूण एक सवाल विचारता. तेदला जाप दिता, सर्वेस्परा देवा, तें तूं जाणाय. सर्वेस्पर म्हणटा, ओ म्हणटा एजेकिएल म्हणटा तें हांव जाणा, तूं जाणाय. तेदला परत्या ताजे कडेन उलयता. तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें, ह्या हाडांक प्रवाद कर आनी तांकां सांग, सुक्या हाडान, कॅन्सराच्या पिडेन, एड्साच्या पिडेन, खोट्या आत्म्यान, हालेलुया, ह्या सुक्या हाडान ह्या पिडेक तूं उलय. सर्वेस्पराचें उतार आयका. मरेकार पिडेंत वळवळतलें, खोटी जिणी जियेतलें, आमाल पिणांत बेबदेपणांत, हालेलुया, क्रिस्तांव म्हणलें नांव आसन, हालेलुया, अन्य देवाक पुजा करतले माट मंत्रा पटले कडेन वतले क्रिस्तांव म्हणलें नांव आसन बोटा कडेन वतले क्रिस्तांव म्हणलें नांव आसन हालेलुया तांकां तूं उलय. ह्या हाडांक प्रवाद कर आनी तांकां सांग, सुक्या हाडान सर्वेस्पराचें उतार आयका. प्रेज द लॉर्ड. सदां मिसांव वचन, कुमगार काणगन, आमोरितेस करन, पुराय करन, ताचेर विश्वास नासतना कश्ट आयिल्ल्या वेळार, सलवणी आयिल्ल्या वेळार, पिडशिडा आयिल्ल्या वेळार, अवघड आयिल्ल्या वेळार, ल्हानपणीचें मरण आयिल्ल्या वेळार हात दाखयतलो क्रिस्तांव म्हणलें नांव आसन तांकां उलय, तांकां प्रवाद कर, म्हजें उतर तूं तांकां सांग. तो म्हणटा पळय, ह्या सुक्या हाडान सर्वेस्पराचें उतार आयका. ह्या हाडांक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांव श्वास तुमच्या भितर सरसो करतलो आनी तुमकां जीव दितलो. केदाळा उतार आमी आयकता ओंगी, तेदाळा ह्या बोंब्या पुजांतलें ह्या सर्व हांवें देवा पयल्या उपदेशा विरोध कितें सकट आमी पाताव करता पळय, देवाचें उतार आयकल्या उपरांत हालेलुया म्हाका आनी तुका सुटका मेळटा. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया. तो म्हणटा, ह्या सुक्या हाडांक प्रवाद कर आनी तुमकां जीव येतलो.
हांव तुमचेर शिरो घालतलो आनी तुमचेर मांस वडाशें करतलो. हांव तुमचेर कात दमतलो आनी तुमकां स्वास दितलो आनी तुमी जियेतल्यात. हालेलुया. आज हांवें जियेजे जाल्यार म्हज्या कुटुंबांत समाधानान हांवें जियेजे जाल्यार हालेलुया. म्हज्या भुरग्या बाळांनी समाधानान आसा जाल्यार आज आमचीं भुरगीं व्हडल्या कामांनी आसात, व्हडल्या शहरांत आसात, व्हडल्या जॉबार आसात. आवय बापूय तान पयशे आसात, पूण जाल्यार थंयसर ती कितें करतात म्हण आवय बापायक नेणात. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. कशी कशी जिणी जियेते आसात, खंयच्या खंयच्या टायपार जियेते आसात. एक आवय बापाय एका सेवका कडेन सांगून रडतले गे, म्हज्या भुरग्याक हांवें शिकाप दिवन व्हडली सूख केली म्हणून. शिकाप दिल्ल्यान तो अमेरिका, लंडना, कॅनडाक पावलो, पूण ताचें जिवीत थंय आशिल्ल्या आमच्या कुटुंबाच्यांनी सांगता आसतना ताचें जिवीत वर्स्ट जावन आसा. प्रेज गॉड. लिव्हिंग फ्रेंडशिपान जियेते आसात. फ्रेंड्स दादले चेडे चेडवां फ्रेंडशिपान जियेते आसात. त्या देखून देव सांगता तशें जाल्यार सुक्या हाडांक तूं उलय आनी तांकां सुडका मेळटली. प्रेज गॉड. हालेलुया. तसली कोणी आवय बापाय आसा जाल्यार देवाचें उतर आयकोवच्या जाग्यार येया. देवाचें उतर आयका. त्या दळा तुमकां जीव येतलो. तो जीव तुमच्या भुरग्यांक थंय वाळटलो आनी तांकां डेलिव्हरन्स जातलें. प्रेज गॉड. हालेलुया. तो म्हणटा पळय, हांव तुमचेर शिरो घालतलो, तुमचेर मांस वडाशें करतलो, हांव तुमचेर कात दमतलो आनी तुमकां स्वास दितलो आनी तुमी जियेतल्यात. हालेलुया. पयशे आसा, ग्रेस काय आसा, पूत अमेरिका आसा, लंडन आसा, कॅनडा आसा, पूर आसा, पूण हालेलुया जाय जाल्लें समाधान, जाय जाल्लो संतोष कितें भुरग्यांक हांव हें जाल्लें म्हज्या जिवितांत ना. कित्याक हालेलुया आमच्या भुरग्यांक आमी कालें हालेलुया देवाचें उतर आमी दिवंक ना. प्रेज गॉड. हांगासर सांगता पळय, आनी हांव तुमकां स्वास दितलो आनी तुमी जियेतल्यात. तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळीस जातलें. देवाचें उतर आयकतना मात्र आमकां कळटा. हालेलुया. देवाच्या उतरा लागीं येवन देवाचें उतर आयकोंक बसल्यार तांतू आसचें हिलींग, तांतू आसचें डेलिव्हरन्स, तांतू आसचें समाधान, तांचें आसचें जिवीत आमकां कळटा. हांव एकपडी रायचूर गेल्ल्या वेळार हारीनी लोक थंय देवाचें उतर आयकोंक येता, पूण तांचे संप्रदाय करतात आनी खंयसर जेजू आराधन जाता पळय त्या जाग्याक येवन देवाचें उतर आयकतात. तांचे कडेन विचारल्या वेळार तुमी कित्याक तांतूय रावतात हांतूय रावतात, खंयचे एकच दन रावा. जेजूस देव म्हूण तुमकां कळ्ळा जाल्यार सगळें सांडून येया, ना जाल्यार तांतूच रावा. हालेलुया. देव कांय फोर्स करना म्हणल्याक हांगासर आमकां आयल्यार जेजू लागीं आमकां आयल्यार एक आमकां समाधान मेळटा म्हणटा. प्रेज गॉड. हालेलुया. त्या देखून हांगा सांगता पळय, तुमचेर मांस वडाशें करतलो, हांव तुमचेर कात दमतलो आनी तुमकां स्वास दितलो आनी तुमी जियेतल्यात. प्रेज गॉड. हालेलुया. म्हज्या जिवितांत दिसाक 250 तेस करतलो. सांजे रामोरी तेस जाल्या उपरांत सांतांचे नव्यान
हालेलुया सा लॉरेसाचे नेवन सांतेराचे नोवेन हांव करतलो जाल्यार म्हज्या जिवितांत समाधान नातलें. केदाळ म्हाका देवाचे उतार आयलेंगे, ओ देवाचे उतार प्राप्त जालेंगे, देवाचे उतार परगट जावच्या जाग्याक हालेलुया हांव गेलोंगे, थंय म्हज्या जिवितांत जीव आयलो. हालेलुया कितल्याशा फावटी हालेलुया सांत पावल हेब्रेयंकराला बरयल्या पत्रांत तशें सांगता 4थ्या अध्यायांत 12वी वळीन तशें सांगता, देवाचें उतार जिवे आनी क्रियात्मक तें खरें, पाजिल्ले दोंदरीच्या तालवरी चड कातरूंक शकता तसलें, प्राण आनी आत्मा संद आनी हाडांचो सारसयत मेकलें करता पर्यंत विधूंक ताका सकत आसा. मनशाचे काळजाचे अत्रेक आनी चिंतना तें पारखिता. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया. कीर्तनगार म्हणटा 119 कीर्तनांत 119 कीर्तनांत 80 वाक्यतावन 92 वाक्या पर्यंत सरेस्परा तुझे उतार ससनाक तकता, सर्गा भशेन तें थीर आसा, तुझे विश्वासीपण सर संतती पर्यंत तकता, तुवें पृथ्वी स्थापीत केलाय आनी ती थीर रावता, तुझे निर्णया प्रमाणे सगळे आज पर्यंत थीर आसा, सगळ्यो वस्तू तुजी सेवा करतात. हांगासर पळया, तुझें धर्मशास्त्र म्हजो संतोश जावंक नातलें जाल्यार म्हज्या दळदीरपणांत हांव मरता आसलो. तुज्यो आज्ञा हांव केदींच विसरचो ना, कित्याक ताचे वरवीं तूं म्हाका जिवीत दिताय. हालेलुया. जर तर म्हज्या जिवितांत हालेलुया 250 तेस करन, सांत आंतोनीचें नव्यान करन, सांत लॉरेसाचें नव्यान करन, सांत तेरेसाचें नव्यान करन. हालेलुया. जर तर म्हज्या जिवितांत देवाचें उतार म्हाका मेळनातलें जाल्यार आज हांव पणान पडटा आसलो. हांगासर म्हणटा पळय, तुजें धर्मशास्त्र म्हजो संतोश जावंक नातलें जाल्यार म्हज्या दळदीरपणांत हांव मरता आसलो. हालेलुया. आमोरी तैर्स नव्याना कितें आसात पळय आंगोड, एक आमचें दळदीरपण जावन आसा. हालेलुया हालेलुया. देवाचें उतार आमच्या जिवितांत नासल्या वेळार हें सर आमकां रेवड घालता आनी आमी हालेलुया दळदिरे जाता. हालेलुया. केदार देवाचें उतार म्हज्या जिवितांत आयलें गे. हांगा म्हणटा पळय, तुजें धर्मशास्त्र म्हजो संतोश जावंक नातलें जाल्यार हो म्हज्या दळदीरपणांत हांव मरता आसलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज आमच्या जिवितांत कसलेंय पट्टू शास्त्र काडून आमी आसांव जाल्यार, त्या पट्टू शास्त्रा फाटल्यान आमी गेल्या जाल्यार हालेलुया आज हालेलुया देवाच्या त्या धर्मशास्त्रा लागीं येया वा देवाच्या उतरा लागीं येया. ते उतार आयकतना आमच्या जिवितांत जीव येता. केदार आमच्या जिवितांत जीव येता गे. तसो जीव आमच्या घरांत वाळटा, आमच्या बायले भुरग्यांत वाळटा, आमच्या कुटुंबांत वाळटा, आमच्या जिवितांत वाळटा, आमच्या मिसावांत वाळटा, आमच्या बिजनेसांत वाळटा. आमच्या जिवितांत कसलें काळोख ह्या वायटाची सकत माट मंत्र आसल्यार ते नपयस जाता. एक गर्देंबी घालया. बापूत आनी पवित्रात्मा जावन आसच्या त्री एका देवा, तुज्या उतरा विशयांत तूं उलयलय. कोणे सकरा संदेश आयकला गे. आयकल हरी एका संदेश आयकल्यांच्या जिवितांत देवा तुज्या उतराची सकत काम करून दे. सगळे संप्रदाय भस्म जावन दित. सगळ्या संप्रदायाचें बळ तुटून पडून दे. तुजें उतार जिवे आनी क्रियात्मक न्ही गे. दोंदरीच्या तालवारी बरी खात्रूंक शकता म्हळें न्ही. आज कोणे सगळें आयकलां गे. तांच्या घरांत जीव येवं दे. तांच्या घरांत खाळोक नपयस जावं दे. वायटाची कामां नपयस जावं दे. खोटेपण नपयस जावं दे. आनी तुजें उतार तांकां जीव दिवं दे. हर एक दळदीरपणांतले सुटका दिवं दे. अशें तुज्या उतराक महिमा जावं दे. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. हे उतरा मरे देव तुमचेर आशिर्वाद कर.